यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळीं आनी हांव हाय बरी आनी आयज हांव करतलें येल्लो शिरा आनी तो कितको करता हांव तुमकां दाखयतलें. ओके मुगे रेसिपी चोय हांवें रवा घेयला, 1 कप दूध घेयला धाकटेशें, घी घेयला 1 स्पुनाची घान, थोडीशी साखर घेयला की तुका गोड जाय तितूक साखर, लेमन येल्लो फूड कलर घेयला, 1 हांडी दवरल्या आनी हांव घी घायल्या ती तापोल म्हणटरी तितून मागीर रवा घालपाचो. मागीर रवा घायला मागीर मातसो तो मिक्स केलो, रवा भाजिलो करपय नासतना. आतां मागीर रवा भाजून जालो आनी तितून दूध घालपाचें, 2 वेलची घालपाच्यो, साखर आनी मीठ आनी फूड कलर घायला. फूड कलर घालून तो दाट जालो म्हणटरी हांवें तो अशें करून काडलो एक प्लेटी, बरो करून सारको लेवल केलो आनी मागीर न्हिवपा दवरलो आनी हाचो शिरा मागीर कट करून खावपाक रेडी आहा. यूट्यूब फॅमिली आतां हांव व्हिडिओ एंड घेता. मुगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर कराय, लायक कराय, सबस्क्रायब कराय. टिल देन बाय.